पविथिरात खुशालीरात शांती पोर सोल्टा पाथोक आमचे देव बोक्षिता संसाराक दिवन सोडवणार आज गाब्रिएल खबर दिता गोळी बेगी येतात ते पळयतात ते मान दितात स्वर्गीच्या रायाक बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परिमळ घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसांतान दूख दवरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमियांक आकूत कोर सोमियांक आकूत कोर सोमियांक आकूत कोर तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय क्रिस्ताक आकूत कोर क्रिस्ताक आकूत कोर क्रिस्ताक आकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमियांक आकूत कोर सोमियांक आकूत कोर सोमियांक आकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया सोड पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा मनशा कुळाच्या सोडबोडणाराचो जोल्म नखेत्रांच्या उजवाडान सोमेस्तांक तुवें परगटलोय तर आमच्या काळजांनी ताची ओळख वाडय या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान भाग्यवंत सुवावाचे पयले चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रक्ता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रक्ता वरवीं आनी आत्मो ताका गोवाय दिता कित्याक आत्मो म्हळ्यार सोत हाका 3 गोव्यांची साक्षी आसा आत्मो उदक आनी रगत आनी ह्या तेगांयची गोवायकी एकूच मनशाची गोवायकी आमी मानून घेता पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसलोली आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या जो कोण देवाच्या पुताचेर बावाट दवरता ताचे सवे ही देवाची गोवायकी आसा जो कोण देवाचेर बावाट ठेविना तो ताका फोटकिरो करून सोडटा कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना ही आसा ती गोवायकी देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोवें आसा ज्या मनशा सोवें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळना ज्या मनशा सोवें पूत ना त्या मनशा सोवें जिवीतूय ना तुमचे सोवें सासणीक जिवीत आसा कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां देवाचें उतर हें साबाब
सर्वेस्पराची वाकणणी कोर जेरुसल्या. आनी एक पावट, सर्वेस्पराची वाकणणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाकणणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दरवंटाचे आडंबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदोळ केल्यान. साबाब, सर्वेस्पराची वाकणणी कोर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवस्काय आनी पुश्ट गो दिवन तो तुका दादोशी कोत्ता. संवसाराचेर तो आपले उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो सोब पोरगोट जाता. साबाब, सर्वेस्पराची वाकणणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू स्वर्गाच्या शुभ वर्तमान पोरगोट्टालो. लोकांमध्ये सगळ्या जिन्साचो पिळारूप बरो करतालो. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोणान बदललो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें दोनीर ओमटो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हळें, ओय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. तेच घडयेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा दिली, कोणाकूच सांगी नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालें म्हूण सगळ्यांक गोवायकी खुन्ना दिवंक मोइसेसान फर्मायलां तें दान भेटय. पूण ताची खबर ओदिकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडारोगांतलो बरो सांग जोम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एक सुरे सुवातेर वचून मागणें कोत्तालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, मागीर सुवाव पयले चिटीन आमकां सांगता, देवाचो पूत म्हूण जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तो मनीस संवसाराचेर जोईत व्हरता. आनी दुसरें, जेजूचेर सोत मानता तो मनीस त्या मनशाक जिवीत मेळटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू त्या कोडकाराचें मागणें आयकता आनी ताका हात लावन ताचो कोड नाच जाता. ताका पेकोवणी मेळटा. आमी जेजूचेर, देवाचेर सदांच बाबाट दवरुया आनी देवा कडसून आमच्या पिडेंतली पेकोवणी मेळूंक देवा लागीं मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रितुमिंदिला मनशा पावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता नाकवालिंदिला मनशा पावरान केला तो जातलो आत्मीक पिबोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा तुजी पोरसां भेटूय ताती देणी दोयेन मानून घे तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावाडटान आनी भक्तीन सोत मानता तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी तें आमकां भरपूर मेळो म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सोडकाली आनी सोडवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडमणीचे सासणीक येवचून उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयले अनंत पुत्तूचो आमच्या विनाशी सोयमान दिश्टी पडलो ताचें अमरपण परसोडलें आनी ताणें आमचें सोयम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोडतोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बदलात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतेलें हें म्हज्या उगडासा कोरार
Mamartaco gut porgotuia, Gesù melo, Gesù civon sala, Gesù novian ietolo. Gesù melo, Gesù civon sala, Gesù novian ietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतेले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दोता आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर मंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळसान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां.
तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमोवाल गोड. साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमोवाल गोड. दिन वाचता सर्वेस पोराक ताची स्तुती हांव करतां. स्तुती आमी करुया ताचें नांव परगोठुया. सोदलो ताका आशेन तेन्ना ताणें जाप दिली. साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमोवाल गोड. साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमोवाल गोड. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेविकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळो. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर निसपावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारान आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्या हेंच देणें आमकां आयतीं कोर म्हूण मागतां जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सटपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. सोम्या हांव येतां तुरका अर्गां दितां. तुजें नांव घेतां माया मोगान हांव जियेतां. उसवाड तुजो फांकोय म्हजेर आतां. सोता वाटेन मेट्टां काडूंक वेतां. सोम्या हांव येतां तुका अर्गां दितां. तुजें नांव घेतां माया मोगान हांव जियेतां. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आपले कृपेन आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.